मारलेली सायन पूण कितें हांवें सायन मारलेली त्या वटेन ना न्हू पूण कितें डेवलॉपाक लागून हांव त्या वटेन मातशें कितें हारलें म्हणून हांव ह्या वटेन येयलो. तशें जालें म्हणून येयलो आनी हे सायडीन काय जॉयन जालो. आनी डेवलॉपाचें आसतलें केलेलें आहा न्हू तें कंटिन्यू आसतलें आमचें चालू आनी दुसरें चेंजीस कांय ना तेंच आसतलें कंटिन्यू कितें करता ती. 3 दिसांक अशें कितें चेंज जालें रोखडेंच तूं हें करपाक स्विच करपाक सायड आनी एक पडलो हांव आनी ते लाफिरा दोगांय डेव्हलपमेंटाक लागून डेवलॉप म्हणजे ते एलिगेशन घालेलें सरपंचाचेरूय की डेव्हलपमेंट जायना म्हणून आनी नो कॉन्फिडन्स मागता तेन्ना दोगांयचेर सरपंच डेप्युटी सरपंच तुमी सांगलेलें डेव्हलपमेंट जायना म्हणून तर आतां अकस्मात 3 दिसां भितर कितें अशें चेंज जालें मातशें कितें जालें आमच्या भितर म्हणून ते वाद जाले म्हणून तशें केलें अंडरस्टँडींग जाली म्हणून तशें जालें. डेव्हलपमेंट जाता ना अशें डेवलॉप जायना पूण कितें आतां आमी करूंक सोदता न्हू सारकी सांताक्रुजान जे आमचे कालापूचे गोंय ना. तुका दिसता आतां तूं ह्या पॅनलान येयला पळय तो डेप्युटी सरपंच जाला तुका दिसता आतां सारकें जातलें म्हणून डेव्हलपमेंट करूंक सोदता हांव तेन्ना तशें हांवें कंडिशनां मॅडमीक सांगलां हांवें तें सांगून भितर सरलो हय कंडिशनां सांगलां तिका हांवें कितें करपाक जाय तें म्हाजें करपाक जाय म्हणून कामां सांगता तिल्लीं तशें. 2 दीस पयले एलिगेशन जातालें की कोण म्हणटालो कोणास कोण ते बाबतींत हांव जाल्यार आतांच सांगता हांवें कोणाचो 1 रुपया घेवंक ना कांयच घेवंक ना. हांवें तिका तीन म्हाका हांवें कंडिशनां सांगलां सरपंची कितलीं कंडिशनां म्हाजी आयकलां. कोण मारतालो तें म्हातालें कितें म्हणटालो आतां तें हांव सांगूंक शकना ते गांव वयली खबर जाता न्हू सर ते गांव म्हणटा की एक खोके ऑल ओके म्हणटा ओके एक खोको ना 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 तेंच सांगता न्हू तुका ते उलयता कितले 1 कोका दिला 2 कोका दिला पूण हांवें तुका सांगता आतां पासून सांगता 1 रुपया घेवंक ना हांव आहा ती डेवलॉपमेंट म्हाजें कितें काम आहा ती कंडिशनां घाला आनी भितर सरला. मॅडम तुमी कितें सांगूंक शकता तुमी आतां सदांच दिसता फाल्यां आनी कितें पत्ते ना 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 चेंजीस जावचे ती 100% येतली सरपंच येस. एल्सन तूं थर्ड कॅन्डिडेट The star, Vijay. होल्ड करून घेवपाक
चांगलेलं आहे फोटो करून समजून No, but you can't see the names like written. फुंकाने म्हणलंय बे. आहे फुंक म्हणतात वयर काढायचं आणि दिसता काय He's 8, no? आवाज येतो Elections for the deputy sarpanch post in Santa Cruz and village panchayat, and we got to know that Sandeep has won. Sandeep Sawant from Kakra ward. Were you all supporting him or what? Yeah, we were supporting him. He is of the people's panel. It is not anybody's panel in particular, it is of the people. The moment we had formed the panel initially when they won, people had approached us and they wanted something different. So with the help of the people, all of the bunch members were elected. And right now also people are like, we're still with you and we have your support, and they have come with us. What do you have to say about these allegations which were made about 1 crore being offered and all those things? See, if you're making allegations, you should have something in hard, right? If you're simply going to talk, this is all market talk, street talk, bar talk. So why will we entertain that? If you're going to make proper allegations, give us the proof. Anyone can talk, right? I can say someone has offered me 5 crores, 6 crores. You have proof? No one has proof, right? You're just going to talk and people are going to believe. People also are smart. One thing, what went wrong you feel that Dominic was a part of your group and suddenly he has left your group. Yeah. And then there were allegations. What went wrong you feel? See, I feel, I don't know, something may have come upon him. Who knows, maybe he got a
offer, we don't know that, because as soon as he stepped down, this is what I feel, he was not as active with us. We used to call him, even I called him for some of my things, when I used to distribute sound systems and all. I used to also call him, but he used to not show up as frequently. So maybe something went wrong, or he should have spoken to us about it, but we were not informed. And then we found out recently that he wants to put a no confidence motion. So How do you see that 2 years, almost 2 years, it seems like your group was the panel was there, yeah, comes out, and then all those things sorts of. sorry, I questions, didn't understand what you're saying. 2 years he was a part of your panel, Yeah. and he comes out, Yeah. and then all sorts of questions raised against your things. Yeah. Things are not working out. Yeah. What do you have to say on that? See, if you come out from something, you have to blame the other person. He will not blame himself, right? So anyone will blame, okay, they were not doing something good, but I feel like he was just trying to portray that because they are doing something bad, I have left. But no one's asking him why you left, the actual reasons. He should have left 1 year back, no? If he were doing something bad when he had the post of the deputy, he could have said, I'm leaving now only, I'm going to join. Why he waited for 2 years? Was there no problem among the ruling panel? No, even if there was a problem, he should have spoken to us about it. But Why never- didn't he bring it up? He never said told anything anything about to it. y'all? No, he never said anything about it. Now the no confidence motion is going to be coming up against your Tomorrow, yeah. Tomorrow. So Yeah. now with this victory today Yeah. of your panel, do you think that is going to be fizzled out? See, tomorrow I cannot say anything about it. Tomorrow is another day. Anything can happen. It depends on the punch members, and it depends on what people have told them, because some people of the wards have approached their respective representatives saying that, since we have elected you do what we are saying. Obviously, I'm also an elected representative. If someone approaches me, I will do what they say because they have elected me. I'm representing my people. Similarly for them, if people want them to join to support the present Sarpanch, they will. If they don't want, they won't. Okay. So we don't have anything against that. It is a people's panchayat Just tell society. This is a democratic. It's a democracy. Anyone can apply for the post of anything. If all three wanted to contest, they could. Anyways, they were going to vote, right? So there is nothing against. any surprise about this? Yeah, it is a surprise, and I mean expected also results because Now this way- people have spoken, Now right? this win of the deputy sarpanch, is it a boost for the Congress? For the No, I will not say that any party is involved in this. I'm going to only say that the people of Santa Cruz have spoken. That's it. डेप्युटी सरपंच पोस्टाक क्लियरली आपला हे केलें नॉमिनेशन फॉर्म भरले तेंचे हितूंतल्यान गेले सो वॉट पयलें म्हणल्यार आमच्या वोटरांक सांताक्रूजच्या वोटरांक आमच्या 4 जाणांचेर प्रावड आसूंक जाय. जे नो कॉन्फिडन्स मोशन 100 जाणांनी फायल केलेले, 2 जाण सायडीक गेले आनी 4 जाणां उरलीं आनी आमी हॅप्पी आहा. आमी ऑपोजिशनाक काम करतले. आयज कितें जालें, आमकां गमलें पयलें लाफिरा म्हणून आहा तें पयलें ऑलरेडी तुंडलेलें. हांव नको कित्याक, आय एम नॉट सेईंग एनीथींग टू एनी वन. लेट द पीपल ऑफ सांताक्रूज जज कोण कित्याक गेल्यां तीं आनी कित्याक पयलें लाफिरा म्हणटा तें गेलें तितून. आनी आमकां रातचें गमलें की संदीपूय मातसो शेकी आहा आनी कितें आहा तेंचें आनी आहा. सो दॅट्स द रिजन हांवें म्हाजें फॉर्म भरलें. हांवें आमच्या 4 जाणांक सांगलें, बाबा आमी कोणाच्या कितेंय दिवं बँड जावचें न्हू, आमी गांवच्या खातीर उबे रावया. आनी आमी उबे रावले आनी आयज आमी की आमी ऑपोजिशनान आहा 4 जाण आनी 2 जाण तिन्ना गेले. लोकांनी डिसायड करचें कितें आहा तें. कित्याक लागून गेले आतां हेंच क्वेश्चन हांव तुका विचारता, कित्याक लागून गेले आसतले. पंचायतीन कांय ना न्हू, कित्याक सांगपाचें पळय हांव तुका कांयच सांगूंक शकना. काय नाही अरे हांव डॉमिनिक तुमकां खबर आसा डॉमिनिक रिजन तुवें दिवपाक जाय एक रिजन हे पळय. ते सायडीन कित्याक फुटलो? ओके, हांवें रिजन दिलेलें बरोवन धाडलेलें दॅट दे म्हाका कॉन्फिडन्सान घेयनासली. कितलो तेंप जालो घेयना 10 म्हयने जाले. पळय 2 वर्सां तुमचे पंचायत ना, ऑलमोस्ट 2 years. 1 year I was deputy sarpanch and after that they were doing things on पंचायत सारकी चलताली 10 म्हयन्या पयलीं चलताली. लोक म्हणटा चलताली. मागीर लोक न्हू पळय आय एम सेईंग पंचायत सारकी चलताली जेन्ना हांव डेप्युटी सरपंच आसलो. तूं भायर काडलो म्हाका हांव तूं विचारता जाल्यार म्हाका हांव तेंच सांगता. हें पळय, हेणी जो नो मोशन फायल केलेलें दॅट द सरपंच एंड डेप्युटी सरपंच डीड नॉट टेक कॉन्फिडन्सान आनी दे वर डायरेक्टली फॉलोईंग अप म्हणजे पेंडींग केसीस. आतां 4 दिसांनी मोशन येता म्हणल्यार पळय हेंच्यो सायनी पळय कोणाच्यो लाफिराच्यो आनी हेज्यो आमच्यो संदीप सावंताच्यो. ते 4 दिसांनी सगळें सामकें जालें. कितें चलता. दीस इज अ बॅड डे फॉर डेमोक्रेसी. असलें जावं उपकारना.
लोकांनी चिंतूंक जाय जेन्ना निवडून हाडटा लोकांक सारक्या लोकांक हाडा असले जावं उपकारना. अरे तुमी वाजून सायन मारल्या हिंगा तुमी सांगता सरपंच कॉन्फिडन्सान घेयना डेप्युटी सरपंच कॉन्फिडन्स घेयना आनी 4 दिसांनी जाले सगळे. सो आय एम डोंट कमेंटींग वॉट बट आय एम प्राऊड ऑफ माय टीम. रोजीबाय लुईजा आमचे आनी पिटू आनी हांव कालापूरकरांक सांगूंक सोदतां आमी तुमच्या बारात सदांच आसतले झगडपाक. ओके आनी एक तो फाटल्या दिसांनी एलिगेशन केल्लें पळय तुमी म्हटलेलें पळय एक 50 एक कितें तें मातशें आतां सांगा. बरें हांव दीस पळय आयक आतां कितें जालें आमकां विजयन म्हणलें एसेंब्लीन 50 कोके ऑल ओके आनी हांव तुमकां म्हणटा 1 कोका ऑल ओके. थँक्यू व्हेरी मच. हय आतां तुजें कितें म्हणणें आयलें? माझें म्हणणें कितें हांव सगळे सांताक्रुजाक आमच्या गांवच्या लोकांक सांगूंक सोदतां कित्याक जाणा तूं आमी ही पंचायत घडून गेलेली जे लोक आमकां सांगताले की जाय ते आमकां त्रास जाता म्हणून ह्या वटच्यान टॅक्स वाडयता ह्या वटच्यान आनी कितें फॉर्मां काडटा आनी कन्स्ट्रक्शन जाणा तूं कोण बारीक बारीक लोक घरां बांदता आनी सगळें वायट जालेलें. तर आमकां लोक सांगतालो आनी लोक इतलो खुशी आहलो आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन घालना तेन्ना आमी 100 जाणां सारकीं बाराबोन आहलीं. केन्ना देखून बाराबोन आमी एबे 3 दीस जाले हें जालां सगळें. खूंय घोटल्यान गेलें हांव नको गव्हर्मेंट हांव खूंय गेल्लें हांव नको कितें पूण कितें सांगता तुका हांव आमी तर घरांत आसले गव्हर्मेंट रावताले फेना पोंदाक रावताले पूण तांकां आतां कितें आहा उदीक मातशें जाय न्हू कितें आतां खूंय गेलीं आतां फामाय जालें खूब तिंगा घोडे कितें जालां आसतलें 3 दिसांनी. तर आमच्या भितरले पयलें एकलें भायर सरलें घात गेल्लो पूण आमी भियोना तरी आसना. मागीर दुसरो भायर सरलो जोडीच भायर गेली जाल्यार आमी आनी कितें करतले. तर आमी 100 जाणां आहलीं तितूंतलीं 4 जाणां आमी एकठांय रावले कालापूरकाराक लागून आनी सदांच आमी कालापूरकाराक लागून गांवच्या लोकांक लागून बरें करपाक आमी फुडें आसतले. पिटू आतां फाल्यां इलेक्शना हेजे नो कॉन्फिडन्स हय. तुमी टर्न अप जातले फाल्यां? खंय जातलें आयज तुमकां गमलेलें आसा न्हू आमी 4 आहा म्हणलें आनी फाल्यां आनी कितें येवपाचें सो आतांच म्हणटा तुमी तेंच्यान जातलें तेंचेंच न्हू आतां हे गांवच्या लोकांनी आमचें चिंतचें कितें पळय तें इतलेंच आमी म्हणटा. आतां कितें जातलें आतां ते रिकवरी करपाक मातशें लोकांक मातशें पेस चड पडटलो ते. आनी एक सांगा जेन्ना तुमी म्हणटा की तितूंतले 2 पेज पडले त्या सायडीच्यान हय तुमी केन्ना आमी आमकां पंचायत केन्ना ट्राय पळय आमी तोल्लें कामां करून येवं ना. असो तुमी तुका जाय तुका तर गांवचें जाय जाल्यार तूं आमचे कडेन फुकट यो आमी फुकट आहले आमी 100 जाण फुकट आहले कितें पूण हांव नको तुमकां सांगलां ना आतां तुवें सांगलां तेंच हय रे तुमकां तर कितें आतां 3 दिसांक अशें जावंक शकना न्हू. नो कॉन्फिडन्स 100 जाणांनी घातलें सगळें शांत आहलें जाल्यार 3 दिसांनी तुमकांय गमोंक बरें तें कित्याक केलें पळय ती 1 कोका ऑल ओके गमलें न्हू. आनी एका आनी प्रश्न तूं एक सांग पळय म्हाका तूं गेल्ल्या लंडनाक सांग तूं इलेक्शनाक लागून येयलें इलेक्शनाक रे तेजे आमच्या इलेक्शनाक येयला तो 7 तारीख ना ते 5 तारीख येयला मरे 7 आमची इलेक्शन व्हडल्या इलेक्शनाक येयला मरे लोकसभा येयला मरे लोकसभाक लागून संडे येयला आनी ट्यूजडे इलेक्शन आसलें मरे. डेप्युटी सरपंचाच्या इलेक्शनाक स्पेशल हेका लागून ना आमचे काय प्लॅनिंग केल्लें ना. आयकल्लें की तूं लंडनाक सांग फकत ह्या इलेक्शनाक लागून बरें फोट खबर पेपेच्या तूं आतां हेका आहलें लुईजा हय लुईजा तूं आतां हितून आहलेलें रुलिंगान आहलेलें पूण आयचें जें कितें जालें पयलें तुज्या रुलिंगान आहलेलें पूण आतां तूं ऑपोजिशनान पडला तर तुका आतां कशें दिसता जेन्ना रुलिंगान म्हणल्यार हांवें तेंच्या पॅनलाक सायन करूंक नाहली. आय वॉज ओन्ली सपोर्टींग देम. तें जाल्यार कितें जालें 6 म्हयने जाल्यो हांवें म्हाज्यो फायली घातलेल्यो ते पासूच जायना. सो म्हाका पंचायतीच्या मेन ऑफिसरान सांगलें तूं बाय तितून वचना जाल्यार तुजें केन्नान काम जावचें ना. तुमकां पयलें सद्या सांगपाचें हांव सारकें नॉर्मल सगल्या लोकां भाशेन ऑर्डिनरी पर्सन म्हाज्या वाड्याची परिस्थिती सारकी इतली बॅड आहली तें पळोवन हांव 5 वर्सांकूच बसलां. हें तुमकां हांवें लोकांकूय सांगलां आयज तुमकांय सांगता. ह्या फुडें हांव केन्ना कंटेस्ट करपाक ना. 5.5 वर्सां जातलीं तितलें हांव म्हाज्या वाड्याचो वावर कोत्तलें म्हूण बसलेलें. 6 म्हयने जाले फाल पास जायना. बरें चल सपोर्ट केलो हांवें सपोर्ट केलो म्हाजें एकूच काम केलें. तेज्या उपरांत हांवें म्हाजी फूल हांव तुमकां हे पळय हें दाखयतां कितलीं हांवें कामां म्हाजी हांवें आख्खी पळय हें लिस्ट हांवें म्हाज्या कामाचें बांदायल्या कामाचें हांवें पळय दिलेलें आहलें फूल लिस्ट ऑलमोस्ट कितलीं कामां आहा म्हाजी 15 आहा. तितूंतलीं 14 फायनान्स 15 फायनान्स कितें जाता ती हांवें म्हाजी कोर सांगली. ए पार्ट 15 फायनान्साक म्हाजें काम म्हणटा तें
नॉर्मल 50,000 काम गेलां आनी 5 लाखाचें काम एकूच काम म्हाजें 15 फायनान्साक घालां. आय वॉज नॉट हॅपी वीथ देअर वर्क, द वे दे आर वर्कींग. आनी कितें म्हाका ह्या पातकान पडपाचें ना, कित्याक हांव नॉर्मल लोकांक लागून बसलां आनी म्हाका ही म्हाजी कामां करपाचीं आहा. सो हांवें कितें म्हणलें, म्हाका तेंच्या हितून म्हाका कितें नाका. आय वॉज नॉट हॅपी वीथ देम. सो हांव म्हाजें विड्रॉ केलो सपोर्ट. आनी म्हाका 6 म्हयन्यांनी हांवें जें म्हाज्या बांदार हांवें काम केलेलें एकलें आसोन तें म्हाका आतां पोतून कंटिन्यू करूंक जाय. ऑलरेडी तुमकां जाय जाल्यार वचोन म्हाज्या वाड्यान पळया, म्हाजी मनसुनाची कामां हांवें ऑलरेडी कॉमेस केली, बांय केली, आयज गाटर साफ कोत्ता. तरी पूण टायम काडून हांव हिंगा येयलां. सो देवाची बेसांव आनी लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसल्यार हांवें पयलें सांगलेलें एक पाट ग्रामसभेक हांव पॅनलान ना बसून जाल्यार हांवें म्हाजी कामां कोत्तेलें. कित्याक हांव एकाच लागून बसलां आनी कित्याकूच हांव बसोना, कामाकूच. म्हाजो वाडो हांव नितळ कोत्तेलें, साफ कोत्तेलें आनी लोकांक लागून हांव वावुरतेलें. देव बरें करूं. डेप्युटी सरपंच जावपाक म्हाका दिसता ही इज मोर एक्सपिरियन्स दॅन मी. तेका लागून हांवें विलिंगली हांव तुमकां मला सांगता म्हाजो वोट हांवें तेका मारला. हांव पयलो ताका हांवेंच रेजिग्नेशन दिलेलें, हांव डेप्युटी सरपंच सकयल देंवलोलो. हेका लागून हाजें इलेक्शन जालेलें हें तुमकां खबर आसतलें. ओके, सो हांवें फॉर्म भरलेलें ना म्हणिना, बट एट टायम सगळें दिसलें की तेणें फॉर्म भरतना ही इज अ रायट पर्सन. नो, इट्स नॉट अ गेम प्लॅन. आतां कितें आसा, दुसऱ्या सायडीन कोणें फॉर्म भरला न्हू, आमकां नाका न्हू ते मनीस, आमकां हें डेप्युटी सरपंच जालेलें नाका. सो संदीपान फॉर्म भरलें, तूं म्हणटा संदीपाक सपोर्ट केलो, तो तुज्यान विड्रॉ करूंक जातालें न्हू. यू शूड नॉट हॅव बीन. ना सांगूंक जायना न्हू, फाटाफाट आनी कोणें विड्रॉ करून न्हू तो मनीस डेप्युटी जालो. आमी म्हाका तोय नाका. आय वॉन्टेड अ रायट कॅन्डिडेट. तूं जिखलो जाल्यार हां, तूं जिखलो जाल्यार मागीर आय कुड हॅव एक्सेप्टेड न्हू. बट म्हाज्या हितून म्हाजो वोट तेका आहलो. हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता, इट्स अ ओपन फॅक्ट. नो प्रॉब्लम. थँक्यू. या हांवें सायन मारलेली फॉर नो कॉन्फिडन्स. पूण म्हाज्या वाड्याचो हांव पिरमेर भायर वाड्यानलें. म्हाज्या वाड्याचो गांवचो लोक एकठांय जालो, एक 40 सुमार लोक एकठांय जालो आनी म्हाज्या दारान येयलो आनी म्हाका सांगलें की मॅडम तूं त्या सायडीन पॅनलान वचनाका म्हणून. आमकां डेवलपमेंट जाय आनी जेनिफर मॅडम डेवलपमेंट कोत्ता अशें म्हाका गांवच्या म्हाज्या पिरमेर वाड्यांनी सांगलें. सरपंच जाल्यार ती करीत आसा तो डेवलप. डेवलपमेंट कितें आतां सरपंचान आतां म्हाका आश्वासन दिलां की म्हाज्या वाड्यान डेवलपमेंट जातलें म्हणून हांवें आतां गांवच्या म्हाज्या वाड्याच्या लोकांचें आयकलां आनी ती सरपंचाक मेवल्या आनी हांवूय मेवलां सरपंचाक आनी तेणी आमकां आश्वासन दिलां की म्हाजें काम जातलें म्हणून हांव ह्या सायडीन येयलां डेवलपमेंट. आश्वासन डेवलपमेंटाचें मेवलां आनी कितें मेवलां? आनी कितें मेवलां म्हणजे कितें एलिगेशनाय जाता की एलिगेशन जायतीं घालूंक जाता न्हू. विथआउट एविडन्स दे कॅनॉट ब्लेम एनी वन न्हू. They cannot, they have to prove that. Without proving anything, they cannot put allegation. Especially on a lady punch, they cannot do that. Opposition होयच्या पयलीं हांव त्याच पॅनलान आसलें, रुलिंगानूच आसलें. मागीर कितें मातशें मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी हांव मातशें भायर सरलें. पूण आतां कितें म्हाजें कारण ह्या पॅनलान येवपाक म्हाजो वाड्याचो लोक आनी कांय ना. हांव म्हाज्या वाड्याच्या लोकां बरोबर सदांच आसतलें. जे ते सांगता वेदर आय एम ऑपोजिशन ऑर वेदर रुलींग दॅट डजंट मॅटर फॉर मी. आय वील स्टँड ऑलवेज विथ देम. दॅट्स इट. हांव आयकतलें लोकांचें, कित्याक तेणी म्हाका निवडून हाडला. हे पॅनलान म्हाका कांय करूंक ना, म्हाका म्हाज्या वाड्यान निवडून हाडला. हांव सदांच रावतलें. लास्ट टायम हांव पंच ऑपोजिशनूच आहलें. समजलें 5 वर्सां हांव ऑपोजिशनानूच आहलें. म्हाका कांय ना, म्हाका तेणी सोडूंक ना. आनी हेजे फुडें तेणी म्हाका सांगलां लाफिरा बाय आमी तुका सोडची ना म्हणून, पूण तूं आमचें आयक म्हटलां तेणी. होय, लोकांचें आयकून फॉर द पिपल. लोकांचें आयकून ऑपोजिशनान वचोंक ना. म्हाजी कामां जायना जालीं, मिसअंडरस्टँडींग जाली. सो हांवें आतां हांव ऑपोजिशन एकलें रावलें. पूण आतां जेन्ना पॅनल फॉर्म जाता तेणी ते लोक म्हणजे दुसरे पंच एकठांय जालीं
आनी हांवें तेच्या बरोबर चिंतलें की डेव्हलपमेंट करपाक हांव तांकां सिग्नेचर मारतलें आनी हांवें सिग्नेचर मारली. पूण कितें जालें हिंगा म्हाज्या गांवच्या लोकांक दिसता की जेनिफर मॅडम डेव्हलपमेंट करता म्हणून. सो हांवें तेंचें आयकलां आनी हांव येयला हितून. काल एक बरोबर की फर्स्ट सडनली तुमकां कोण सोदता तुमी ना तुमी मेळात ना हांव भायर जाल्लें कोण सोदता काल ते ग्रुप पॅनल्स करता पळय तेन्ना समजोंक ना हांव तुजें. ग्रुपान आशिल्ले ग्रुपान आसलेले पयलीं तुका कॉन्टॅक्ट करून करताले कॉन्टॅक्ट करून सोदताले बघ तूं कॉन्टॅक्टान मेळून आसलेले म्हणून अशें कितें आहलें आय डिडंट गेट युअर क्वेश्चन. कॉन्ट्रॅक्टान मेळोंक ना. ते तुका कोणें करूंक ना ना. ओके संदीप आनी एक म्हणटा पळय आतां ऑलमोस्ट 2 years जाले अशें सरपंच सडनली नो कॉन्फिडन्स क्वेश्चन येयला तुमचेर येयला ते फाल्यां डेप्युटी सरपंचाचेर हाडलेले. सो हाऊ डू यू सी फॉर द पॅनल नाव दीस वीक? See, I'm here for the people. Whatever decisions has been taken is from the people. लोकांचें डिसिजन ते आमचें डिसिजन रायट. सो हांव येयला हिंगा फकत डेव्हलपमेंटा खातीर. आतां ते इशू कोत्ता कोरिना बोरिना ते तेंचे हे न्हू ते एगेन्स्ट गेले म्हणून ते कोत्ता इशूज. बट टील टुडे whatever has been done, whatever developmental works we have taken, we have finished it. 14 फायनान्साची कामां आहली आमची 2017 पेंडींग आहली. We tried to clear it after we came, after I was elected, along with my other punch members. And now 15 फायनान्स developmental works गेल्या 16 वर्क्स घेतलेली आहा आमी विलेजीची. एका वॉर्डाचे एक वर्क्स घेतलेले आहा. सो ते अपलोड जावंक नासलें ते आतां अपलोड जालें ऑलरेडी आनी आतां कोड ऑफ कंडक्ट आहा म्हणून सो वी आर हेल्ड अप विथ दॅट. सो आतां एज सून एज आमचे कोड ऑफ कंडक्ट जालें आमकां नोटीस येताच आमी सगल्यो फायली हें कोत्तेली प्रोसेस कोत्तेली आनी फॉरवर्ड कोत्तेली. तुमचेर एलिगेशन कित्याक लागून तुमी तो डेव्हलपमेंट कोत्ता म्हणटा जाल्यार तुमचेर एलिगेशन घाला तुमी डेव्हलपमेंट कोन्ना म्हणून खास करून ऑपोजिशन जो आतां ऑपोजिशनान आहलो तोच आमच्या बरें आहलो. सो तेणेच तो एक्सप्लेन करतलो तुका कितें. 2 वर्सां तुमच्या बरोबर रावता आनी सडनली मागीर हे सगळें जाता मागीर तुमी काय करना आनी हे आनी ते आसतात न्हू मागीर एक पाट गेले म्हणटोच तेका पयलें सद्या हिंगा चोरूंक मेळोन आहलें हिंगासोर. आनी हितून आतां आमचे पंचायतीन जेन्ना पळय हांव इलेक्ट जावन येयलेलें तेन्ना 1 रुपया नाहलो हिंगासोर. सो वेन आय वॉज इलेक्टेड आतां टील टुडे अलॉंग विथ 2 crores आहा आमचे कडेन. 1 crore आमी फिक्स डेपॉजीट घाला कित्याक कितें हें मेवता इंट्रस्ट मेवता आनी वी कॅन गो हेड विथ द वर्क्स नो. सो दॅट दे कूड नॉट बेर टू सी. मागीर 91 lakhs आहा ते आमचे सेसाक वयतले अर्दे तितूंतले. सो तेका लागून ते हांव नको तांकां म्हाज्या हितून म्हाका हें चोरपाचें ना. हांव त्या इंटेंशनान येवंक ना पंचायत चोरपाच्या इंटेंशनान ना. आय एम कम फॉर द डेव्हलपमेंट. सो फॉर मी is development. So that's why I don't know what was he is this. It's like he has been told to step down from deputy sarpanch and because of that he went again. Nothing. सरपंच एक आनी एक तेणे तितून मेन्शन केलेलें खास करून जे पंचायत घराचे तुम्ही फॉलो अप करना म्हणून पंचायत सगळे टायम टू टायम हांवें फॉलो अप केलेलें आसा. सनाद केली सगळे इन्स्पेक्शनां करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान चेंज ऑफ झोन सगळे अप टू डेट केलेलें आयज पासून. आनी आमची फायल न्हू TCPन पेंडींग दवरल्या कित्याक तेणें म्हाराठान एक सरपंचान हें घालेलें आहा एलिगेशन हें कंप्लेन घालेलें आहा की तो CRZान पडटा म्हणून. एक्चुली ते CRZान पडना. तेज्या कंप्लेनींग लागून आमचे TCPन होल्ड केलेलें आहा थिंगासोर. आमकां अप्रुवल दिना. ओके नाव टुमॉरो यू ऑल सेट अगेन इतले बराबर आसतना सो यू ऑलमोस्ट कॉन्फिडंट ना टुमॉरो फाल्यां पळोवया. पूण इतले 7 जाण आसा म्हाका कॉन्फिडन्स ना तुका तूं जिखतलें म्हणून. आय एम कॉन्फिडंट विथ माय पंच मेंबर्स एज वेल एज माय पीपल ऑफ माय विलेज. थँक्यू. चोड इलेक्शन दिसा